Ay ke cowok. Buyurun efendim.
बाबाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकू तुमचे सवे आसू. प्रितीच्या भावा भयणीनो, आमच्या आस्काऱ्या बागयोतालेसाची परब संबरंभूंक आयज आमी एकठांय जाल्या. 9 दीस देवाच्या उतराच्या उजवाडान आनी अनुभवान वाडोवन जिवीत नवसरूंक आमकां भाग मेळ्ळा. बागयोतालेसाचें जिवीत आपणावया, जेजूशी रावून बागयोंत जावया. हो आयचो विशय आमी नियाळतना आमच्या भाग्यवंताची देख घेवया. जसो उंचले कुलयेचो आनी गिरेस्त घराण्यांतलो जावनूय जेजूच्या मोगा पासत आपणाकूच खाली करून सोगले खालतिकायेन गरिबां खातीर उदार जावंक त्यागी जिवीत जियेलो. तशेंच आमी गरीब दुबल्यां खातीर आमकांच उणें करून तांच्या आदाराक पावूंक आनी जेजूशी चिटकून रावन बागयोंत जावंक ह्या मिसाच्या बेटेच्या समारंभान बागयोंत एलेसाक फुडें घालून बापाची कृपा आमकां मागुया. बाबा भयणीनो, आयज आमची परब, आमच्या आस्काऱ्याची परब. पुरो आमी परब केल्ली, पूण ह्या भागाचेर कोण नासले. म्हजे मुखार फकत कॅमेरा आहलो. आयज कळंगूटची थोडी तरी भाव भयणां हांगासर आसात आनी आमच्या आस्काऱ्याक मान दिवंक, आर्गां दिवंक आयज आमी ह्या देव मंदिरांत एकठांयल्यात. जी आमची भाव भयणां घरां आसात तांची मनां आनी काळजां आमी आयज आल्ताराचेर दवरता. तुमकांय आमच्या काळजान घेवन हे पुर्बेच्या मिसांत आमी वांटो घेता. आमचो आस्कारी भिकारी, पूण आमचो आस्कारी बागयोंत भिकारी, बेश्टो भिकारी न्हय. आनी आयज आमकां देव बागयोंत जावंक आपयता. जायते पावटी घडी आमी चुकल्या. पातकांचो उगडास करुया. बागयोंत जावंक हांव चुकलां.
म्हजे भितर पातोक आसा. ह्या वेळार देव हें पातोक बोगशिता म्हूण ओळखून दूख दवरुया. सगळ्या पातकांचें मूळ गिरेस्तकायेची आशा. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो वडोपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच सांकवार मोरी सगळ्या देवदूतान आनी भक्तान आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमचीं पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. प्रार्थुया. कोळंगोटच्या दोरेके फामिली खातीर आमी मागता आनी आमच्या आस्काऱ्यान आमकां राखूंक सांबाळूंक आमची मागणी ह्या वेळार दवरुया. देवा आमच्या स्वर्गींच्या बापा, तुज्या पुता आनी पवित्र आत्म्या बरोबर तूं एकलोच पवित्र. तुजे विणे बरो म्हणलोलो कोणूच ना. बागेवन तालेशाचे विनोतीन तुजे पवित्रायेन आमकां पवित्र कर. तुज्या बरेपणान आमचीं काळजां भर आनी शेकीन तुजे मोहिमेन स्वर्गार आमकां वांटो दी. आमच्या सुमयान तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सभेन पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेतान राजो चलयता सासणाच्या सासणांक. जेरेमियास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्पोर अशें म्हणटा, चोरवाक आसलोलो म्हजो हिंड
दुस्पटायतात आनी शिंपडायतात त्या गवळ्यांचें कोटा. तर म्हजे पोरचेक चोरयतात त्या गवळ्यां विशीं सर्वेस्पोर इस्रायेलाचो देव अशें सांगता, तुमी म्हज्या हिंडाक दुस्पटायला आनी शिंपडायला आनी ताचो सांबाळ करूंक ना. बरें तर तुमच्या वायट करण्याचें हांव फारीकपण घेतलों, उलयता तो सर्वेस्पोर. पूण ज्या ज्या देसांनी हांवें तांकां शिंपडायलोल्यो त्या सगळ्या देसांत हांव म्हज्या हिंडांतल्या उरलोल्या शेळयांक हांव एकठांय करतलों आनी तांच्या चोरवाच्या जाग्यार तांकां परत हाडटलों आनी सुफोळ जावन तांची संख्या वाडटली. तांकां राखूंक आनी चोरवाक व्हरूंक हांव गवळी उपसयतलों. ती आनीक केन्नाच भिवची नात, गाबोरची नात, तांचे मदली एक पर्यान सांडची ना, उलयता तो सर्वेस्पोर. सर्वेस्पोर अशें सांगता, दाविदाक प्रमाणीक कोंबरी येशी करतलो, तसले दीस लागीं पावले. तो खरो राजा कसो आनी शाणेपणान राज चलयतलो आनी देसांत प्रमाणीकपण आनी नीत वसयतलो. ताच्या दिसांनी जुदा वांटवतलो आनी इस्रायल सुरक्षीतपणी जियेतलो. आनी सर्वेस्पोर आमचें प्रमाणीकपण ह्या नांवान ताका सगळीं वळखतलीं. देवाचें उतर हें. देवाच्या उतराक आमचो जबाब गावून जातलो हे पोरी. परमेश्वर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें ना जाला. म्हणुया, परमेश्वर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें ना जाला. पांचवीचा तुजी चोरवना, तुय म्हाका विसोतू दिताय. तोंड उदका सोरी पावयताय. तुय म्हज्या आत्म्यांक चुपताय. मान राखूंक तुज्या नांवाचो निस्मार्गान म्हाका चलयताय. म्हणुया, परमेश्वर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें ना जाला. अजाप सावन दुस्मान पळयतात, रुचीचें जेवण म्हाका वाडटाय. दोमदोमीत माथ्यार तेल घालताय. बोलेपण करपा दिसान दीस कसकशीत म्हजी देंवतली. देवदाना तुज्या मोगाची. म्हणुया, परमेश्वर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें ना जाला. सासणाचें बिराड म्हाका गावलें, उचित कर म्हज्या देवाचें. तिका म्हज्या काळजांतल्यान
आयज म्हाका उणें नासला. बागयोंत पावलून एफेसकारांक बरयलेले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, आदीं पयस आसलोल्या तुमकां आतां क्रिस्ता जेजूच्या एकवटान ताच्या रोगता वरवीं लागीं हाडल्यांत. खरेंच तो आमचो शांती, कित्याक दोगांयची ताणेन एक पर्जा केल्या. तांकां दोशी करतली वणोट ताणेन मोडली आनी सुमूर्तीच्या कायद्या नेमांनी उपजयलो दुवेस आपलेच कुडीन नाटक केलो. हे पोरी ताणेन आपणा सोवें दोगांयचो एक नवो मनीस रचून हाडलो आनी शांती स्थापली. आनी खुर्सा उदेशी तांची दोगांयची एकूच कूड करून तांकां देवाशी परतून हाडल्यांत. तांचे मोदें आसलोल्या दुवेसाचो आपणा सोवें ताणेन नाश केलो. असो तो आयलो आनी शांती ताणेन परगोट केली. शांती तुमकां पयस आसलोल्यांक आनी शांती लागीं आसलोल्यांक, कित्याक ताचे उदेशी तुमकां आनी आमकां एकाच आत्म्या सोवें बापा सरशीं वचूंक मेळटा. देवाचें उतोरें. उद्गाराक उबीं रावया. सर्वेस्पर तुमचे सोवें आसूं. लोका पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. शिसां भितरले दोग जाण जेरुसलेमांतल्यान सुमार 11 किलोमीटर पयस आसलेल्या एमाउस नांवाच्या गांवांत वेताले. आनी जे सगलें घडलोलें ताची गजाल एकामेका लागीं ते करीत आसले. आनी अशें जालें, ते एकामेकाक लागीं उलोवन विचार करता आसतना जेजू खूद लागीं सरून तांचे बरोबर चलूंक लागलो. पूण ताका वळखना जावन तांच्या दोळ्यांचेर कितेंशें आयलोलें. इतलें म्हणसर ते वेताले ते गांवा लागीं पावले आनी ताणें आपूण फुडें वेताशें करून दाखयलें. पूण तांणी पोरातून म्हणलें, आमची शीं राव. सांज जाली आनी दीस दारीर पडचो जालो. आनी तो तांचे सांगाती रावूंक गेलो. तांच्या सांगाता जेवणाक बसलो तेन्ना ताणें उंडो घेतलो, देवाक दिनवासून तो मोडलो आनी तांकां दिलो. तेन्ना तांचे दोळे उगडले आनी तांणी ताका वळखलो. पूण तो तांच्या दोळ्या मुखावेलो नाच जालो. तेन्ना ताणीं एकामेकाक म्हळें, तो वाटेर उलयतालो आनी पवित्र पुस्तकाचो अर्थ आमकां दितालो तेन्ना आमचें काळीज भितरल्या भितर उलपतालें न्हय. आनी त्याच वेळार उठून ते जेरुसलेमाक परत गेले आनी 11 जाणांनी ताच्या सांगाता एकटवलोलीं आसलीं ती तांकां मेळ्ळी. आनी हांणी सांगलें, सुमी खरोच पुनर्जीवन जाला आनी सिमावांक दिसती पडला. आनी तांणी वाटेर घडलेली खबर दिली आनी कशे भाशेन उंडो मोडटा आसतना आपणें ताका वळखलो तें सांगलें.
जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. भाग्यवंत आलेशाचें जिवीत आपणावन जेजूशी रावन भाग्यवंतपण जोडया. हो आयचो विशय आमकां सगल्यांक भाग्यवंतपणाची पावलां मारूंक उलो करता. पूण मनान आमच्या आज प्रस्न, म्हज्यान भाग्यवंत जावंक जाता काय? कशे भाशेन हांव भाग्यवंतपण आपणायतलो? व्हड व्हड वस्तू करून न्हय, हातान पवित्र पुस्तक दुसऱ्या हातान खुरीस घेवन दुसऱ्या नोगरांनी राज्यांनी वचून न्हय, पूण जिवितांत भेटतल्या येतल्या दर एका प्रसंगा वेळार जे भाशेन हांव वागतां, जे भाशेन हांव चलतां, तातूंतल्यान म्हज्यान भाग्यवंतपण जोडूंक जाता. आयचें दुसरें मीस जाल्या उपरांत हांव आमच्या कॉरिडोरांत वयर भायर सरलोलो देर उगडून पळयतालो. पावस पडटालो आनी एकलो मनीस मिसाक तावन आपल्या घरा वचूंक भायर सरलोलो. गाडयेंत आपल्या बसलोलो, पूण अकस्मात ताची नदर म्हाका दिसता थंयसर ती आमची बिल्डींग आसा, थंयसर पाठसार कांय भिकारी आयलोलीं आसात भीक मागूंक. आज तीं आसरो घेतालीं पावसाक लागून. आनी हांवें पळयलें ह्या मनशाची नदर घडयेक त्या भिकाऱ्यांचेर पडल्या, गरिबांचेर. तो देंवला हातान सत्री घेयनासतना पावसाचो एके भाशेन भार आपणाचेर घेवन वचून ताणें ताका कितें तरी दिलां. पयसुल्ल्यान हांवें पळयलें आनी हांवें म्हळें म्हज्या जिवितांत, म्हज्याच मनांत हें जावन आसा भावार्थाची, पवित्रपणाची कोरणी. घोडेक ल्हान घोडणी ही, पूण मोगाळ बाबा भयणीनो, पवित्रपण मनशाचें दाखयता. ल्हान ल्हान वस्तू करून भाग्यवंतपण म्हज्यान जोडूंक जाता. आमी कशीं भाग्यवंत जातले? हांव मोगाळ बाबा भयणीनो, जे भाग्यवंत जावन गेल्यात स्वर्गार तावन ते सकला पडूंक नात, पूण आमचेच मदले देवान तांकां उपजयल्या. कित्या पासत? तांणी एके भाशेन आपलें जिवीत घोडेक आदलें न्हवसरलां, जेजूक भेटल्या उपरांत तें बदललां आनीक भावार्थाची, पवित्रपणाची पावलां मारल्यांत. तांकांच न्हय, बगोर हें आपोण हें देवाचें भाग्यवंतपण जोडपाचें आम्हा सगल्यांक. आनी हाकाच लागून भाग्यवंत पावलो म्हणटा, ऑल ऑफ अस आर कॉल्ड टू बी सेंट्स. सगल्यांक आमकां भाग्यवंत जावंक देव आपयता. आनी भाग्यवंत आमचो पाप साहेब फ्रांसीस आपल्या तिसऱ्या एपोस्टोलीक एक्झॉर्टेशन गावदाते एक्झुल्टेत हातूंत म्हणटा, कॉल टू होलिनस इन दीस मॉडर्न वर्ल्ड. ह्या आधुनीक काळार आमी कशे भाशेन भाग्यवंत जावंक जाता ताचेर तो आमकां शिकोवन दिता. देवान म्हणटा आमकां सगल्यांक हें आपोणें दिल्लें आसा बावतिजमा वरवीं, आनी तें जिवंक आमी प्रयत्न करची गरज. दुबावना आमी घोडेक वायटान आसांव, आमी घोडेक पातकांक सांपडलेलीं आसांव, पूण मोगाळ म्हणून उगडास सुरात एक सांताचें जिवीत नियाळून कोण तरी म्हणटा, एवरी सेंट हॅड अ पास्ट एंड एवरी सिनर हॅज अ फ्युचर. म्हळ्यार सगल्या सांताचें आदलें जिवीत आसा, जावं पातकी जावं वायट, पूण दर एका पातक्याक फुडार आसा बरेपणान जिवीत सारूंक, आनी तें जावन वर्तता भाग्यवंतपण. वायटोबें जिवीत सोडून दिवंक जेजू ह्या जिवितांत आयलो तांकां सोडवण मेळोवंक. आनी हेंच आयच्या दोनूय पयल्या वाचपांनी आमकां नियाळोवंक मेळटा. जेरेमिया प्रवाद्याच्या पुस्तकांत 24 देव म्हणटा, पयस शिपडलोल्यांक हांव लागीं हाडटलो. जे गवळी नेमलोले तांणी तांकां दुस्पटायले, पूण दाविदाच्या घोरण्याक एक कोंबरी उत्पन्न हांव करतलो आनी तो तांकां सगल्यांक लागीं हाडटलो. आनी मोगाळ म्हणून जेरेमिया प्रवाद्याच्या तोंडी 24 देव खबर करता ती म्हळ्यार गोवळ्याचो गवळी जेजू क्रिस्त, याज्ञिकाचो याज्ञीक महायाज्ञीक जेजू क्रिस्त, जाणें एके भाशेन पोरचेक पातकांतली सोडोवन मोगाची देवाची वेंग लागीं हाडली. आनी हेंच भाग्यन पावलो दुसऱ्या वाचपांत एफेसकारांक बरोवन काय बरे भाशेन सांगता. तो म्हणटा, आमकां देवा सोशिल्ली पातकाची वणूत जी दोशी करताली ती जेजून मोडून उडोवन आपल्या रोगतान आमकां ताणें लागीं हाडल्यांत, आमकां पवित्र केल्यांत. म्हणटकूच त्याच पवित्रपणांत आमी जिवोवची गरज. कशे भाशेन आमी पवित्रपणान जियेतले हांव आयकल्ल्या शुभ वर्तमानांत आमकां नियाळूंक मेळटा. एमावसाक वेतले शीस एके भाशेन कांचावलोले, दुबावलोले, मनां तांची घुस्पल्लीं, भिरांतीन ते भरलोले. आनी जेन्ना जेजू तांकां सांगात दिता थंयसर थोड्यो घडण्यो आमकां नियाळूंक मेळटा. पयली घडणी, ते शीस
जेजू लागीं मागतात आमचेशी राव. आनी मोगाळ म्हणून जेजू तांचें सांगणें आयकता आनी तांचेशी रावंक कबूल जाता. आमच्याय जिवितांत भाग्योनपण जडटलो जाल्यार देवाचो जेजूचो सांगात आमकां जाय. देव सदांच आमच्या सांगात आसा, पूण जायते फावटी आमीच देवाच्या मोगाची पांग साडून आमी पयस वेता. म्हणटकूच पयले सुवातेर आमी जेजूशी रावंक गरज आनी जेजूक आमचेशी रावंक आमी दिवची गरज. कशें रावतलें हांव? मागण्यांतल्यान देवाचो संबंद, जेजूचो सांगात जेन्ना आमी जोडटा जेजू आमचेशी रावंक येता. जेजूक रावंक बरें काळीज म्हूण म्हज्या जिवितांत आसा काय? जेजूक आमच्या जिवितांत भितर काडुया. दुसरे सुवातेर मोगाळ म्हणून देवाचें उतर आमकां उजवाड दिता भाग्योनपणाची पावलां मारूंक. कित्याक थंयसर आमी पळयता तांची मनां घुस्पल्लीं तेन्ना जेजू तांकां म्हणटा कितले निबोर मनाचे मनीस तुमी. आनी हाकाच लागून तो तांकां समोर तितलें जें बरयलोलें आसा आनी प्रवाद्याची शिकवण दिता ती नियाळून उपरांत शीस म्हणटात तो आमचे बरोबर चलतना आमचे लागीं उलयतालो तेन्ना आमचीं काळजां उलपतालीं न्हय. देवाच्या उतरा वरवीं आज आमचीं काळजां उलपतात गाय. देवाच्या उतराक फावो तो मान रेस्पेत आमी दिला गाय. जायते फावटी मोगाळ न्हू देवाचें उतर म्हळ्यार पवित्र पुस्तक आमच्या कुटुंबांत आसा, पूण ताका एक आमी जागो दिला तो पवित्र. ताका हात लावप ना, बसचावप ना, भुरग्यांच्या हातान पवित्र पुस्तक घालप ना. गोडेक भुरगीं बायबलाचेर कितें बरयत, गोडेक भुरगीं बायबलाचीं पानां गोडेक पिजीत, असली भिरांत. पूण आज भुरग्यांच्या हातांत मोबायल घातला, टॅब घातलेलें आसा, नाका त्यो संवसारी वस्तू आमी दिल्यात आनी देवाच्या उतराचो मोग मोगाळ बाबडीन ना. आनी हाकाच लागून आमचे मदें आपोवणी भाग्योनपण भुरग्यां मदें दिसून येना. प्रितीच्या मोगाळ म्हणून जायते फावटी आमी पवित्र पुस्तक आमच्या आदावाक लागून के भाशेन ताचो वापर करता. कोण एक वस्तरी म्हणटाली फादर हांव म्हजे पयशे बायबलांत पवित्र पुस्तकांत लिपोवन दवरतां 2 कारणांक लागून. पयले सुवातेर हांगासर थंयसर दवरलेले पयशे म्हाका उगडा सुरना, रोपा पोनाक दवरतां आनी खंयसर आलमारींत. बायबलांत दवरल्यार रोकडोच उगडास येता. कोणूय येयलो सिलिंडर आयलो आनी कोणूय येयलो नुस्तें तितूंतलें काडून रोकडेच दिलें. म्हणटकूच बायबल पयशे गरजेच्यो वस्तू रिसीट बिलां दवरपाची प्लेस जाल्या. दुसरें कारण ती दिता ती म्हणटा बायबलांत पयशे दवरता फादर कित्याक? भिरांतेन कोण ते चोरून व्हरोना. देवाच्या उतरांतले पयशे काडल्यार भिरांत देव कास लायत गाय. म्हणटकूच पयशेय म्हजे सुरक्षीत. प्रितीच्या मोगाळ भावाभयणीनो भुरगीं बसतायतलीं म्हूण आमी तांचे लागीं पवित्र पुस्तक दिना. आमच्या आदावाक लागून आमी जायते भाशेन पवित्र पुस्तक वापर करता, पूण जायते फावटी तेंच उतर आमी आमच्या कानार घेता. पूण जिवितांत तें पाळी नासतना आमी तें बसतायता म्हूण आमी विसरल्या. जाल्यार देवाच्या उतराच्या उजवाडान भाग्योनपण आमी जोडूंक वावरया. तिसरे सुवातेर मोगाळ भावाभयणीनो थंयसर आमकां मेळ्ळां जेन्ना जेजून उंडो म्हणलो तेन्ना शिसांनी जेजूक वळखलो. उंडो म्हणप म्हळ्यार मिसाची भेट जी आज आमकां विसलोल्यांक वा नांवां दिल्ल्यांक फावो जाल्या. जायतो लोक मिसाचे भेटेक येवंक आशेता पूण मेळना. पूण थोडीं दुसरीं आसात तांकां संवय जाल्या आज ऑनलायन मासीस पळोवपाची, टीव्हीचेर युट्यूबाचेर पळोवपाची. इगोर्जेंत येवंक वाज येता. अदी करून आमचीं तरणाटीं भुरगीं इस्कॉलना मिसाना म्हणटकूच जायतें टीव्हीचेर हाचेर. आनी मीस पळयतना हांव कितें करतां उरलेलीं सगळीं कामां करतां. नुस्तें उजरायतां, भाजी कातोत्तां, कोण येयल्यार ताका पाचारतां, फोन येयल्यार फोन काडटां. हे भाशेन मोगाळ आमची ऑनलायन मिसां जातात. खरी मिसाची भेट ह्या जाग्यार घडटा. तुका ऑनलायन मिसां आयकता तेन्ना जेजू संस्कारलोल्या उण्यांतल्यान मेळूंक येना. बरें जालें फकत ऑनलायन डिलिव्हरी ना हे भाशेन. नाजाल्यार आज फोन मार, बूक कर, जेजू घरा येता. ते भाशेन कडेन वागणूक जावपाची. पूण मोगाळ बाबडीनो मिसाची भेटेचें व्हरतेपण ह्या पवित्र मंदिरान म्हज्यान नियाळूंक जाता. आनी हाकाच लागून ही वायटूय संवय सोडून दिवया. जेन्ना संदी मेळटा तेन्ना मिसाचे भेटींतल्यान वांटो घेवन आमी जेजूक अणभवूंक आनी पवित्रपण जोडूंक वावरया. प्रितीच्या मोगाळ बाबडीनो भाग्यवंतपण जोडप एके भाशेन आनी भाग्यवंत जिवीत जिवप दुसरे भाशेन. हांव मनान नियाळटलो. आज मनीस आपल्या व्हडाचेर पातयेता. मनशा लागीं गिरेस्तकाय आसा, दान दौलत आसा. आनी जर तर भाग्यवंतपण विकरेक आसलें
जाल्यार आज मनीस पयशे मोडून भाग्योनपण विकतें घेवपाचो, पूण मोगाळ बाबडीनो तें विक्रेक ना. आनी हाकाच लागून भाग्योनपण आमी मेळोवंक आमी वावरूंक गरज. कितें करची गरज? 3 वस्तू आयच्या दिसाक आमी करूंक वावरया. पयले सुवातेर भाग्यवंतपण म्हणल्यार मोगाळ बाबडीनो जिवाळ जिवीत जिवप. टू बी अ सेंट इज टू बी फुली अलायव्ह म्हळ्यार हांव खरेंच जिवाळ जिवीत जियेतां. देखीक मोगाळ बाबडीनो जेजू म्हणटा जोवाच्या शुभ वर्तमानांत चोर येता तो चोरूंक आनी नागोवंक जिवेशी मारूंक जीव काडूंक, पूण हांव आयलां तो तुमकां जिवीत दिवंक आनी तें सुभामपणान तुमकां मेळ्ळोलें म्हाका जाय. जेजू जिवीत दिता. तशेंच जेजू म्हणटा हांव दाखवेल तुमी फाटें जो कोण म्हाका रिगून रावता तो सुभाम फळां दिता. म्हणटकूच जेजूंतल्यान फळां उत्पन्न जातात. तिसरे सुवातेर मोगाळ बाबडीनो जेजू जावन वतता जिवी जोर. जो कोण हे जोरींतलें पियेता ताका कधीच तान भूक लागना. म्हणटकूच मोगाळ बाबडीनो जेजूच्या जोरींतलें पिवन हांवें म्हजें जिवीत रोसरोशीत जिवाळ दवरची गरज. कित्याक जो कोण म्हाका पळयता, जो कोण म्हाका अणभवता, हांव ताचें जिवीत रोसरोशीत करतां, म्हजीं फळां ताका पावयतां. क्रिस्ती जिवीत भाग्यवंतपण म्हळ्यार जिवाळ जिवीत जिवपाची वस्त. दुसरे सुवातेर मोगाळ बाबडीनो भाग्यवंत जावप म्हळ्यार आपसुवार्थी न्हय, पूण म्हाका दुसऱ्यांचें पडलोलें आसची गरज. टू बी अ सेंट इज टू फील अ कन्सर्न फॉर अदर्स. टू बी कन्सर्न फॉर अदर्स म्हळ्यार म्हाका दुसऱ्यांचें पडलोलें आसा, हांव म्हाका देव समेस्तां असलें धोरण सोबना. आनी हाकाच लागून मोगाळ बाबडीनो दुसरो जेन्ना गोरचेक सांपडला हांव ताचे गोरजेक हे भाशेन आदार दिवंक येता. आनी हाकाच लागून हें नियाळून भाग्यवंत जुवां आपले पयल्या चिठीच्या 4थ्या आवेस्वराचे 20वे वळींत म्हणटा जो कोण म्हणटा आपूण देवाचो मोग करता आनी आपल्या भावाचो द्वेश करता तो फोटींग. कित्याक दिसता त्या भावाचो जर तर म्हज्यान मोग करूंक जायना, ना दिसता देवाचो मोग म्हज्यान करूंक जावचो ना. म्हणटकूच जो कोण गरजेक सांपडला ताच्या आदाराक पावप हें जावन वता खरें भक्तीपण, खरेंच भाग्यवंतपण. जाल्यार मोगाळ बाबडीनो आमी आमकांच विसरून दुसऱ्यां पासत जिवंक वावरया. तिसरे सुवातेर जो कोण भाग्यवंत तो देवाच्या मोगाचेर आनी ताच्या दैवीक सासायेचेर पातयेता. टू बी अ सेंट इज टू बिलीव इन गॉड्स लव एंड हीज प्रोविडन्स. जेजू दोगांक धाडटा तेन्ना म्हणटा तुमच्या बरोबर वाटेक भोगशें वो भुती पाण्याक वाणो वो दांडो व्हरूं नाकात, पूण आपणाचेर पात येवन तो तांकां पाठयता. प्रितीच्या मोगाळ बाबडीनो म्हाका जेजू नाका, हांव बडवंत म्हजे लागीं सगलें आसा असलें धोरण न्हय, पूण देवाच्या मोगाचेर पात येवन आनी ताची दैवीक सासाय जिवितांत घेवन ताचेर भावार धरून हांव जियेतां हें मिसांव फुडें व्हरूंक म्हाका सोंपें जाता. प्रितीच्या मोगाळ बाबडीनो फाटल्या 9 दिसांनी आमी जेन्ना देवाच्या उतराचेर नियाळ केलो आमी म्हणलें आमचेशी राव, आमचेशी राव जेजू. पूण आज मोगाळ बाबडीनो हो भाग्यवंत आमकां देख दिता. ह्यो 3 वस्तू ताच्या जिवितांत आमकां नियाळूंक मेळटा. पयले सुवातेर तो जिवीत जियेलो, सुभामपणान तें जियेलो. जोरी ल्हानवी गरीब कसो पूण तरी आसतना जेजूंत तो गिरेस्त जालो आनी गिरेस्तकाय न्हयच फकत आपणाक पूण दुसऱ्यांक ताणें वांटली. दुसरे सुवातेर दुसऱ्यां पासत तो जियेलो. कित्याक आमकां इतिहास सांगता ताचें जिवीत नियाळ्यार आमकां मेळटा तो भीक मागतालो न्हयच फकत आपणा पासत पूण आपणा बरोबर आसलेल्या गरिबांक त्या भिकेंतलें काडून तो तांचीं पोटां भरतालो, दुसऱ्याच्या हुस्क्यान भरलेलो. आनी तिसरे सुवातेर जोरी हातान कांय ना दान गिरेस्तकाय पूण देवाचेर भावार्थ, देवाचे दैवीक सासायेचेर ताच्या मोगाचेर पातयेन तो जियेलो, मोगान गिरेस्त जालो. आज मोगाळ बाबडीनो ह्या साताचें जिवीत दोळ्या मुखार दवरया आनी जेजूक आमचेशी राव म्हणचे बदलेक जेजू आमी तुजे सोशी आसांव, आमकां भाग्यवंत कर हें मागणें हे मिसांत उबारुया. आमेन. देवाच्या उतरांत आमचो भावार्थ जिवो जाला. उबी रावया आनी सोबे माजार हो भावार्थ परगटुया. सोत मानता देवाक, सूर पदवेदार बापा,
स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रोसणारा आणि जेजू क्रिस्ता त्याच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं सांबाळलो आंकवारी मोरितायन सलमलो पोंच पदाकाल तांणी कूच सोंसले ताका कुसार जोडलो तो मेलो आनी ताका निकिपिलो तो मेल्या मदीं देंवलो तिसरे दिसा मेल्यांतलो जिवन जालो स्वर्गात चडलो सर पदवेदार त्या बापाच्या उजव्याक बसला थंय तांणी जिवानी मेल्यांची मनशिबी करूंक येतलो सत मानता पवित्र आत्म्यान कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकताल पातकांचें बोगसोनी कुडीचें जेवणपण सासणांचें जिवीत आमेन. देवा मुखार आमी सगळीं भिकारी आमकां वेगवेगळ्यो गरजो आसात आनी आमकां कितें गरज तें देव आमकां दिता. बाबार्थान ह्या वेळार आमची मागणी देवा मुखार दवरुया. आमच्या पवित्र सभेच्या वडिलांनी भावार्थान थीरपणान चलून धर्मांचेर येतोल्या झुजा मळा वेळार आपलो आनी पोरचेचो भावार्थ हालूंक दिना जावंक पूण अखंड भावार्थान चलच्याक शिकोवंक बापाची कृपा आनी गोठाय तांकां मागुया. राजकारभार चलयतल्यांनी आपल्या हातान घातलेली जबाबदारी बरे तरेन पाळूंक आनी लोकांक सोंपेपणान जिवंक आदार दिवंक लोकांचें जिवीत संकोश्टांत घालिना जावंक पूण बऱ्यो येवजण्यो उत्पन्न करतले फुडारी तांकां कर म्हूण भाग्यवंत आलेशाचे मजतीन तांचे पासत बापा लागीं मागुया. भाग्यवंत आलेसाचे परबेची 9 दीस वाडवाड्यांनी नोवेनांची मांडावळ चलयली. आपलो वेळ दिवन नोवेनांनी वांटो घेवन आनी हेर कसलो ना कसलो आदार दिवन हो आयचो परबेचो दीस अर्थाबरीत जावंक वावुरली. तांचेर बापाचो सुबां आशिर्वाद पडल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. आमी सगल्या कोंगोटच्या भाव भयणांनी आमच्या खासगी गरजां खातीर मागतना भाग्यवंत आलेसाच्या आसऱ्या खाल मोगान एकवटान आनी भाग्यवंतपणान आमचें जिवीत भरूंक आमकां सगल्यांक आदार देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान आनी आमच्या आस्काऱ्याचे मजतीन तुका कितें जाय तें माग. भो दयाळ बापा, जेजूच्या नांवान मागलोलें आमकां मेळटा. ह्या वेळार जें आमी मागलां तें तुजेच उदारपणान आमकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं.
म्हज्या भाव भयणांनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें सा म्हूण मागात. सर पदवेदार देवा, तुज्या भक्ताचे मोहिमे खातीर हे वाकाणणेचें बलिदान आमी तुका भेटयता. ताचे वरवीं ओतम्या कुडीचें निर्मळपण दिवन आमकां पवित्र कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर कार्य आनी सर्वतायेन जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. श्रेश्ठ सगुणाच्या दादल्यांक आनी बायलांक उपजोवन दर एका काळार तूं तुजी पवित्र सभा नव्या बोळान सुफोळ कोत्ताय. तुज्या विस्वासी मोगाचे तूं तांकां गोवाय करताय. तुजे सोडवणेचो फळ आमकां लाभच्याक तांच्या उत्तम जिविताची देख आमच्या दोळ्या मुखार सदांच आसा आनी आमकां ती आपल्या मागण्यांनी आदार दितात निरंतरी. देखून सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती संतोशान आमी तुजी स्तुती गायता. Tucia ojgowan, sorgin luka soy soy. Sorbe sporaci nawieda taka soy, sorgin luka soy soy. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमयान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खुशेन कोस मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, वो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची. तेच परीन जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणी कोलाराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारत येलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Babartaco gut porgotuja. Jesu ani ekavshit le pietam, kitle pauti, tungoi
बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जन्मपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो मुंडो आनी सोडवणेची काळज तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो करून देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रोगो शेवतेल्या आमा सोमेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक के प्रिथिमेचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरमसो धरून मेल्यात त्या आमच्या बाबा भयणाची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्यांक सोमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची हांगा वेदी भोंवती जमलोल्यांची तशी आयजोल दीस समोर उमतल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माये सांगाती, तिच्या पोती भागीबोन झुजे, भागीबोन दोन मृतांक, भागीबोन झुजे बाजाक, भागीबोन आलेक्स आनी सूर काळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गबूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याची वरवीं त्याची सांगाता त्याची सुथाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा, सर्वंदोनानी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. भिकाऱ्याच्या तोंडार देवाचें नांव आसताच. देवा नांवान कितेंय दी रे, देव तुजें बरें करतलो. तो हिंदू जावं, मुस्लीम जावं, क्रिस्तांव जावं. आनी आमचो बागीवन भिकारी ताच्याय तोंडार आनी ओंठार जेजूचें नांव आहलें, देवाचें नांव आहलें. आनी जेजूकूय जाय आमी ताचें नांव आमच्या ओंठार घेतलेलें. तुजें नांव पवित्र जावं. भाग्यवंत मनशां सदांच देवाचें नांव घेतात. भाग्यवंतपणाचें देणें आमकां मेळूंक जेजूनच शिकयल्या मागण्यांतल्यान उलो मारुया. आमचे बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलाल्यांक बक्षिता. तुजी आमची पातकां बोगूस आनी आमकां ताळणी पडून दिवं नाका, पूण वायटांतलीं आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्वायटांतलीं आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणाऱ्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवंशान अंतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. सुमयान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाची दीस घाल आनी तुजे खुशी प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणां. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचेय सोबे आसूं. आयज परबे सुमयार खुशाल जावया आनी एकामेकाक जेजूची शांती दिवया.
देवाची शिडी संसाराचे पाप कापली आमकां शांती दी आमकां शांती दी मुंडो मोडटा आसतना तांणी ताका वळखलो वो आसा जेजू उंड्या रुपांत आमचेशी रावता आनी आमच्या काळजांत येता बाबार्थान ताका घेतिली आनी भाग्योन जातलीं सगळीं आमी सौभागी
प्रार्थूया. सोर पदवेदार देवा, शांतीच्या आनी सर्व बुजवणेच्या बापा, तुज्या भक्तां बागेवन तालिशा खातीर तुका वाखाणूंक आमी तुजीं भुरगीं हांगा आयज एकठांय जाल्या. ह्या पवित्र जेवणान तूं आमकां दिताय त्या जेजूच्या कुडी रक्ताच्या बोळान ह्या संवसारान तुजे पवित्रायेंत आमी बरों आनी स्वर्गार सासणाची सोडवण जोडून आमच्या मोहिमेवंत बाबा भयणाच्या सांगाता निरंतरी तुका वाखाणूंक पावूं. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. मातशीं बसुया. बाबा भयणांनो, सगळ्यांक तुमकां म्हज्या नांवान, म्हजे बरोबर वावुरतेल्या 5 कुरांच्या नांवान, फादर रॉयल, फादर जोलन, फादर ग्रेगरी, तशेंच आमचो आयचो गांवचो पूत आहा फादर जुसे, आमच्यो माद्री भयणी, हांच्या सगळ्यांच्या नांवान बागेवन तालिशाची खुशाल बरीत परब तुमकां आवडटा आनी ताचे मजतीन देवान आमचेर भरपूर बेसांवां घालूंक मागता. हे महामारींत देवान आमची काकलूत करूं आनी आमच्या आस्काऱ्याचे विनवणेन आमकां सगळ्यांक सगळ्या वायटा विघ्नांतली निवारूं. तुमकां परबी दितना परदेसांत आसलेल्या तुमच्या घरच्यांक आनी आमच्या फिगोजकारांक आयज जायतीं जाणां मिसाक येवंक सोदतालीं, तांचे लागीं जावंक ना. तांकां खुशी आसली पूण तांकां सरकाराच्या मना प्रमाणे आमकां घेवंक जावंक ना. तांचो आमी उगडास कोत्ता आनी तांकांय आमची परबी पाठयता. पात्रोनाच्या फेस्ता सुमयार ह्या दिसांनी तुमकां एका मिसान तरी वांटो घेवंक मेळ्ळो देखून खुशाल जायात आनी देवाक आर्गां दियात. परबे सुमयार आमी जायत्यांक दिनवासूंक सोदता. सगळ्या PPCच्या वांगड्यांक, फाब्रिकाच्या कॉन्फ्रारियाच्या वांगड्यांक, पेट कॅट वांगड्यांक आनी व्हॉलिंटियरांक आमचे दिनवास. तुमचो जबाबदारीन केल्लो वावर आमी वाखाणटा. तशेंच फुलां घालूंक, इगोज साफ करूंक, नेटोवंक आनी च्या स्नॅक्स कोत्तेल्यांकूय आमी दिनवासता. माद्री भयणांक आनी असादारण मुणयारांक, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी युकरिस्टीक मिनिस्टर्स हांकां आमचे दिनवास. नोवेना दिसांनी तशेंच परबे दिसा कुमन्यांव दिवंक तुमी आमकां आदार दिलो. सेवाधर्मीक सेवकांक आमची दिनवासणी. दर नोवेनाची मागणी बरोवंक आनी सेवादोर मोर्ताबरीत करूंक तुमी खूब आदार दिलो. आमचे कचेरींत वावुरतेल्या पियेदाद आनी वियोलाक आमी काळजांतावन दिनवासता. नांवां घेवंक, लिटर्जी टायप करूंक, ऑफिसांत येतल्यांक बरे भाशेन समजावंक आनी हेर काम करूंक तुमी बरे भाशेन आपली जबाबदारी पाळल्या. देव बरें करूं. ह्या 9 दिसांक जेल्टन, वेलन्सी आनी वेलनी आनी मिसान गायनां करूंक आनी मिसान बरे भाशेन वांटो घेवंक आमकां आदार दिलो. तुमकां दिनवासता आनी देवाचो आशिर्वाद मागता. विजयाक, क्रुजाक तशेंच मेरीक आनी निर्मलाक आमचे दिनवास. आपलो सगळो वावर बरे भाशेन तांणी केला आनी आमचो भार उणो केला. बो करून विजय आनी क्रुजान ह्या 9 दिसांक बरे भाशेन सगळी जबाबदारी पाळल्या. तांचो वावर आमी ओळखून घेता आनी तुमच्या नांवान तांकां शाबासकी दिता. फेस्ता सुमयार हो सुमया भायर इगोजेचो वावर करूंक एंटनी लुईस, सिरिल सिल्वेरा, डेनियल, फाब्रिका मेंबर फ्रांसीस फेर्नांडीस आपलो वेळ दितात आनी इगोजे सवेन जायतो मोग हुस्को दाखयतात. आयजूय आमचो भाव सिरिल, डेनियल
सगळ्यांक हें ऑनलायन दाखोवंक वेळ काडून येतात आनी जबाबदारी आपली पाळटात. आमकां कॅमेराय दिवंक सायमनान दिला ताकाय आमी दिनवासता. तुमकां सगळ्यांक आमी खेरीत भाशेन दिनवासता आनी देवाचो आशिर्वाद मागता. फेस्ता सुमयार गरीब दुबळ्यांक तुमी दानां हाडून दितात. तशेंच ह्या वर्सा आमी सुस्कृसांव काडलां. घडटा ते भाशेन फूल ना पाकळी दिवन इगोजे सवें तुमी उदार जाल्यांत. देवूय तुमचें सवें उदार जावं आनी तुमकां आशिर्वादान भरूं. जायतीं आमचीं फिगोजकारां वरोसभर फेस्त आसूं फेस्त नासूं गरजेवंतांक तशेंच इगोजेच्या वावराक दुडवांचो आदार दितात. आमचो भिकारी आस्कारी भीक मागतालो आनी दुसऱ्यांक दितालो. हांव हांगासर इगोजेंत येयलां, हांव आजुनूय भीक मागिना. पूण भीक मागिनासतना म्हज्या हातान जाय तें पडटा. दुबळ्यांक दिवंक तशेंच इगोजेचो वावर करूंक. जाणी म्हज्या हातान घातलां तांकां सगळ्यांक दिनवासता आनी देवाचो आशिर्वाद तांचेर मागता. गरज पडटा तेन्ना भीक मागतलो, म्हजे खातीर न्हय पूण पोरचे खातीर. तुमचे उपकार आठयता आनी देवाचो आशिर्वाद तुमचेर, तुमच्या वावर धंद्याचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर मागता. जाणी ह्या महामारींत पर्यंत डोनेशन दिलां, तांचो उगडास करून तांचे उपकार काळजान दवरता. भावा भयणांनो, गेल्या वर्सा आमी कुमन्यांव करूंक ना. पयल्या भुरग्यांक पयलो कुमन्यांव आमी करूंक ना. पूण ह्या वर्सा नोव्हेंबराचे 14वेर आमचे फिगोजेंत पयलो कुमन्यांव करूंक आमी थारायला. ज्या भुरग्यांक 8 वर्सां सोंपतात तांणी आपलीं नांवां तुमकां कळयतल्या देव संदेशकारा लागीं दिवचीं. भुरग्यांक घरांतूच मुळावी दोतोन शिकोवची. फुडली म्हायती आमी ह्या भुरग्यांच्या आवय बापायक जमात आसता तेन्ना कळयतल्या. म्हणटच मनान दवरात, नोव्हेंबराची 14 तारीख आमच्या भुरग्यांक पयलो कुमन्यांव दिवपाची. आमकां सगळ्यांक मेल्ल्यांचो मोग. थोड्यांनी आपल्या घरच्यां खातीर नीश घेतला, फातर घेतल्या. मेल्ल्या घरच्यांची हाडां जाय तांणी उपकार करून ऑफिसांत येवन मेळचें. आमी तांची जबाबदारी घेना. तुमी येवन तुमची जबाबदारी पाळची. हांव जाणा फाटल्या दिसांनी थोड्यांनी नीश घेतला पूण जायत्यांक हाडां मेळोंक नात. कित्याक आमकां ती जाय म्हूण थंय माग बी कांय करूंक ना. आनी देखून आमी फोण उस्तिचे पडले. कित्याक 2 म्हयने फाटले सुमार 60-70 मरणां जालीं. आनी देखून उपकार मागता, कोणाक आपल्या घरच्यांचो उगडासाक नीश घेतला तांणी आमकां येवन मेळचें आनी हाडां जाय जाल्यार ऑफिसांत येवन सांगचें. आनी एक पावटी हांगासर आमचे जायते यादनीक येयल्यात. फादर ग्रेगरी आमचो कोपेलांव, आमचो गांवचो पूत फादर जुसे, आमचो नवो पातकूर आसा फादर जोलन, ताचें पयलें फेस्त, आनी आमचो रोया. सगळ्यांक हांव काळजान घेता आनी तुमकां आयच्या दिसाची खुशाल बरी परब आवडयता. देवान आमचेर बेसांव घालूं. गेल्या वर्सा सांगलां ते भाशेन कॅमेरा चाललो, लोक नासलो. आयज कॅमेरा आहा पूण थोडो लोक आहा. फुडल्या वर्सा घुडये हो कॅमेरा नासल्या पुरो आनी सगळीं कळंगूटकारां आयल्या पुरो. हें आमचें मागणें. देवान हें मागणें आयकुचें आनी आमकां बरे भाशेन देवाचो मोग आनी पेल्याचो मोग करूंक आदार मेळचो. आमची भयण लोरीन ह्या वेळार सगळ्यांच्या नांवान 2 उतरां उलयतली. PPC मॉडरेटर. सगळ्या फिरगोजकाराच्या नांवान आमच्या सगळ्या यादनीक भावांक दिनवासूंक आनी पोरबी दिवंक हांव फुडें सरला. आमच्या चड मोगाच्या यादनिकांनो, तुमी आमची सगळ्यांची खूब काळजी घेतात आनी ह्या महामारींत घडटा ते भाशेन आमची सेवा करतात. देखून आमची काळजां संतोसतात आनी देवाक आर्गां दितात. आमकां फिरगोजकारांक फाटल्या 9 दिसांक पात्रोनाची नोवेना करूंक
आमच्या पादवीगारान डेप्युटी कलेक्टरा कडल्यान परमिशन मागून हाडले आनी आमकां नांव दिलोल्या थोड्या भावांक भयणांक मिसाक येवंक सोंपेपण मेळ्ळें. तशेंच आयज फेस्ता दिसा तुमी 9 मिसां आमचे खातीर दवरली. पोरूंच्या वर्सा आमची इगोर्ज खाली आसली, पूण ह्या वर्सा थोड्यांक तरी वांटो घेवंक आनी आमच्या आस्काराक मान दिवंक भाग मेळ्ळे. देवाक आर्गा. तशेंच फाटल्या 9 दिसाक 3 मिसां संभ्रमून आनी आमचे पासत मागून आनी देवा उतराची मोडणी करून तुमी सगल्यांनी आमकां ओत्मीक वाटेन गिरेस्त केली. फादर पॉली, फादर रॉयल, फादर जोलन आनी फादर ग्रेगरी तुमकां सगल्यांच्या नांवान दिनवासता. तुमचो आदार सहकार आमकां फिरगोसकारांक सदांच मेळटा. तुमचेर देवाचो आशिर्वाद मागता आनी तुमचे आसणे आमचे फिरगोजेंत आमकां एक देवाचे सुभागी देणे म्हूण ओळखून घेता. तशेंच दिनवासता आमचो गांवचो यादनीक फादर जुझे सिल्वेरा. ताणें आमकां आमचे पासत मागला आनी ह्या मिसांत वांटो घेतला. आयज हे परबे सोम्यार आमचे फिरगोजेन ह्या वर्सा आयलोल्या नव्या पातकुराक फादर जोलनाक तुमच्या नांवान मोगाचो येवकार दिता. तुमी घोडये ताका पोरशी पर्सनली मेळूंक नात, पूण ऑनलायन मिसां जातना पळयला. फादर जोलन, तुका पळोवन आमी खुशाल जाता आनी आमचो सगळो आदार सहकार तुज्या गोवलीक वावरांत आमी तुका बासायता. ही फाटली 2 वर्सां आमकां सगल्यांक एक आव्हान जावन गेलें. तरी भावार्थान आनी एकामेकाच्या हुस्क्यान आमी वाडल्या. ह्या वेळार हांव सगल्या गोवलीक सोबेच्या वांगड्यांनी केल्लो वावर सोबे माजार ओळखून घेता आनी तांकां शाबासकी दिता. तुमच्या समुदायांनी आसलोल्या भाव भयणाची तुमी काळजी घेतली आनी हे महामारेन तांकां जेजूच्या नांवान पावली. जेवणाक खाणाचो वस्तू ग्रोसरी पावयल्यो, वखदां दिलीं, हॉस्पिटलांत आसलेल्यांक आदार दिलो, तांच्या कुटुंबाची सेवा केली. मिसाची नांवां घेवंक तशेंच हेर वावर करूंक तुमी तुमचो वेळ दिलो. देवान तुमचेर आशिर्वाद घालो. PPC मेंबरांक हे सगळे वावर करूंक आमच्या पादवीगाराचे एनकरेजमेंट, बरें उतर आनी मार्गदर्शन मेळ्ळेलें आसा. तशेंच दुडवाचोय आदार सोंपेपणी दिवन तो जायत्यांक पावला. ताका खेरीत दिनवासता आनी बरी सावध भलायकी मागता. शेवटाक आनी एक पावट गोवलेक फिरगोस सोबेच्या नांवान आनी सगल्या फिरगोसकाराच्या नांवान आमच्या फिरगोजेन वावुरतल्या यादनीक आमच्या आस्कार्याची कुशाल बरीत परब आवडेता. देवान आमकां सगल्यांक राखूं आनी बागयोंत आलेशाच्या आनी सायबीन मायचे विनोणेन आमची वेली सगळी वायट विघ्नां पयस जावन. गॉड ब्लेस यू ऑल. थँक यू. हॅपी फीस्ट वन्स अगेन. मोगाळ बाबा भणीनो, आमचे पवित्र सभेचे मस्तक म्हळ्यार जेजू क्रिस्त. ताच्या आदारान आनी ताचे येवजणे प्रमाणे पवित्र सभा फुडें वता. देवाक आमी मिसाचे भेटेंतल्यान दिनवासला खरो. जरी क्रिस्त मस्तक आमी सगळे सांदे ह्या पवित्र सभेचे आनी सांदे कशे आमी ह्या तयारेच्या दिसांनी आनी परबेच्या दिसांनी आमी वावुरल्यांत ही परब आनी हे दीस सुफोळ करूं
आनी आमी केल्ल्या वावराची आमकां सगल्यांक शाबासकी मेळ्ळ्या. पूण मनशाचे कुडीक फाटीचो कोणो आसता, बॅकबोन आमी म्हणटा, तो तर घोटना कूड उबी उरूंक शकना. आनी म्हाका दिसता आमचे पवित्र सभेचो पाटी कोणो, बॅकबोन म्हणल्यार आमचो पाद्रीगार फादर पॉली. ताका कोण दिनवासतलो तुबावना भयण लोरिनान ताका दिनवासला. पूण कितें भाशेन ताच्या मार्गदर्शनाखाल ही सगली परब आनी तयारी जाल्या. जाल्यार तुमच्या नांवान संदी घेता पाद्रीगाराक दिनवासूंक. आपूण भार घेता, सगली येवजणे मानून हाडटा आनी दुसऱ्यांक सोंपेपणूय दिता वावरूंक. आनी हेकाच लागून ताचे बरोबर वावरूंक अदीक उर्बा येता. जाल्यार फादर पाद्रीगार, आमी सगल्याच्या नांवान तुजे उपकार आडयता आनी तूं करतल्या वावराचेर देवान आपलो भरपूर आशिर्वाद बेसांवां घालची आनी तुका बरे भलायकेन राखचो म्हूण आमी देवा लागीं मागतल्या म्हूण तुका आस्वासन दिता. नवो पातकूर आमकां आयला. आदलो पातकूर आमच्या सांगाता आसा आनी फादर ग्रेगरी आसा. गुंवळी फिगोचो वावर आम्हा सगळ्यांचो आनी आमचे पातकूर जावन आसात पाद्रीगाराचे हातपांय आनी PPC वांगडी जावन आसात आमचे हातपांय. बरे भाशेन एकवटान हे आयिल्ल्या दिसांक फुडो करुया आनी जेजूचो वावर फुडें व्हरुया. आतां 11:30 एक मीस आहा. आमी पुरसांव काडटा तें भितरल्यानूच अशें वयतले भितरल्यानूच. भायर वेचें नांव आमी पावस पडटा आनी मागीर आमच्या आस्काऱ्याचो आमी आशिर्वाद घेता. उबी रावया, बेसांव दिता. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. सर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमां समेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमचो आस्कारी बागयोंत भिकारी आमी देवा मुखार भिकारी म्हूण ओळखून घेवया आनी बागयोन जिवीत जिवंक जेजूचे शांतीन तुमकां हांव धाडटा. So
Bagiondalis amche katir vinodiko. Ratuya देवा आमच्या स्वर्गींच्या बापा तुझ्या पुतांनी पवित्र आत्म्या बरोबर तूं एकलोच पोवी तुजे विणे बरो म्हणलेलो कोणूच ना बागेवन तालेशाचे विनवणेन तुजे पवित्रयेन आमकां पवित्र कर तुझ्या बरेपणान आमची काळ सांभर आनी शेकी तुजे मोहिमेन स्वर्गार आमकां वांटो दी क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं देवाचो आदार आसूं सदां काल आमचे दाय बागेवन तालेशाचे मजतीन आमचेर आमच्या गांवचेर आनी सगळ्या कुळंगोटकारांचेर हांव आशिर्वाद घालतां उमो घेवचो न्हय मान बागून बेचें घेयनाकात मान बागून वसात